ह्या इसायाच्या बुकांत आवसवर 55 वर्ड 6 आणि 7 कितें म्हणटा. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 6 and 7. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा. पळया न्ही भाव भयणीनो, कालच्या शिकोवणे ताणें सांगलें. आमी रेतिरेक आयले एक भयण विचारता म्हाका, फादर आमी परतावन रेतिरेक येता नोव्हेंबर येता पूण जायतीं कितल्या वर्सां जावन येतात पूण तांचें तें कांय बदलावन ना फादर. ते हांगा येवन कितें आयकतात फादर. एक शिकचें भुरगें म्हजे कडेन विचारता, थोडे भुरगीं आयकतात आनी आमकांच बघता. आमकां कितली बेजाराय जाता, ताका कितली बेजाराय जायची. आमकां राग आयला, ताका कितलो राग येयची. देखून सरस्पर देव म्हणटा, देवाच्या उतर कितें सांगता, जेन्ना सरस्पर तुमकां मेळटा तेन्ना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. पळया न्ही भाव भयणीनो, आतां सांगा हांगा इतलीं वर्सां येवन देवाचें उतर आयकल्ल्यांक आमकां देव लागीं आसा की ह्या संवसारी मनशाक कोणाक देवाची वळखूच ना तांकां लागीं आसा. तो आमकां लागीं आसा तर आमी ताका कितले लागीं आसा सई. सरस्पर देव तुका म्हाका आमकां लागीं आसा जाल्यार हांवें आनी तुवें ताका कितले लागीं आसा. जे जाकोबाचें पत्र म्हणटा न्ही वर्स 4 आणि 8 कितें म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 8. देवाक तुमी लागीं सर देवाक लागीं सरा आनी तो तुमकां लागीं सरतलो. आमचे रोंदून आसा बाय, कितले आमी ताका लागीं सरता. कितल्या अत्रे घान ताणेन बुकेन ताजे उतार आयकोंक आमी धांवन येता. कितले उर्बेन उमेदीन आमी ताजी स्तुती करता. कितले ताणें केल्या उपकारा खातीर आमी ताका अर्गां दिता. कितलो सरस्पर तुका आनी म्हाका आमकां लागीं जाता. आज साबार जाणची सरस्पर कडेन पयसो आसा म्हणून न्ही. कीर्तन 22 वळ 3 कितें म्हणटा का. कीर्तन 22 आणि वळ 3. Psalm 22 वर्स 3. तरी तूं पवित्र जाल्लो देव इस्रायल करता ते स्तुतेच्या सिंहासनार तूं बसलाय. पळय न्ही देवाक सकला अडयत. देवाचे उतार तूं सारकें समजता जाल्यार तुवें आनी हांवें सरस्परा देवाक सकला अडयत केदाळा. तूं आनी हांव ताची स्तुती करतना सरस्पर देव देवान येता तुज्या म्हज्या आमच्या स्तुतेच्या सिंहासनाचेर. देखून इसायाच्या बुकांत 40 आणि 3 वळ 21 म्हणटा. आयझाया 43 वर्स 21. जी पर्स हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती करूं म्हणटा. ऐका, जी पर्स हांवें म्हजे पासत रचल्या. कोणा पासत रचल्या तरी आमी कोणा पासत आनी सरस्पर कोणा पासत. त्याच कीर्तनाच्या बुकांत 15 आणि वळ 1 म्हणटा न्ही. कीर्तन बुका 115 आणि वळी 1 कितें म्हणटा. Psalm 115 वर्स 1. आमकां न्हय सरस्परा आमकां न्हय बगाड तुज्या नावाक फावो कर महिमा. ताज्या नावाक आमी महिमा दिता. आनी कितें जाता तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय खंय आसा. अशें राष्ट्रांनी कितें आमचो देव. आमी ताची पर्स जा तो आमचो. देखून जेसून म्हण आमच्या बापा. आमी आमच्या बापायक लागीं आसल्यार आमचो बापाय आमकां लागीं जाता की ना. लागीं करता की ना. मागें लागीं केलो आमकां पटलून धरता की ना. वेंगेन धरता की ना. उखलून व्हरता की ना. खांद्यार बसयता की ना. जाय जाल्यार हांडिता की ना. विसारची गरज आसा. बऱ्यांतलें बरें दिता.